Like, subscribe, and get notified. त्यांनी जो स्टेटमेंट केला पळय तो सारको टोटली जो लोकलांच्या सारके अगेन्स्ट गेल्लो आसा जे लोकल जे आमचे स्थानिक बिजनेस करतात इतले पयलींच्यान तांकां बिजनेसाच्या पोटार आड येवपाक सो हांव तांकां इतलें सांगपाक सर तुमी हो स्टेटमेंट केला तो स्टेटमेंट परतो घेवचे ना ते कितें करपाक सोदता पळय सर ते थंयच स्टॉप करचें कित्या खातीर तो आमी आयज कितले वर्सां पयलींचो बिजनेस हो हांगा चलयता जावं आतां आमी जशे भुरगे ह्या फिल्डान येयला सर तुमी तो स्टेटमेंट करता कोण मुखार सरपाना सर ते सटन मनशाचो बिजनेस तुमी प्रमोट करपाक सोदता जो रेंट बाय हो बिजनेस चलो आसा पळय सर तो काबार करपाक उठला सो हेचेर कितलें सांगपाक सोदता सर ह्या बिजनेसाचेर तुमी वचनाका कित्याक हो बिजनेस हांगा प्रमोट जालो फाल्यां आमची भाडी जी आसा पळय लॉंग डिस्टन्स भाडी ती भाडी येवपाना फर्स्ट ऑफ ऑल तो टुरिजाचो एप जो येयल्लो आसा गोवा मायल्स ऑलरेडी तेजेर काबार जाल्ले आसा ऑनलायन बिजनेस तेंच्यांनी हाडला रेंट काप ते काबार जाला आनी तेंचो कसो एक मनशाच्यो 10 गाडी आसा तांकां कांय फरक पडना ते मेळटा ते रेटीन दिता आनी आमचो कसो एक गाडी घेवन आमी फूल फॅमिली चलयता आयज आमी इतले गॅदर जाला कित्या खातीर आमच्या मनशाच्या पोटार येता सो हो स्टेटमेंट आमकां मुखार एक त्रास दिल्लो स्टेटमेंट जातलो सो हांव सराक इतलें सांगता सर तुमी जो म्हणटा पळय सो स्टेटमेंट फाटीं घेवचें आयज आमचे लोकल आमदार ना सद्या आउट ऑफ स्टेशन आसा सो आमी तेजे कडेन वचपाक मेळना जेन्ना तो येतलो आमी तेजे कडेन मुद्दो मांडटलो सदां तुमी आयज काल आमी हांगा जोडटा तेच्या खातीर आमी जोडपा पावला सो आयज आमी आमदारा कडेन वयता आमदारा कडेन सांगलें मांडलें आनी आमकां खबर आसा आमदार आमकां हेल्प करतलो कित्याक लोकला खातीर आमचो आमदार सदांच आसा वांगडा सर तुमी एमडी म्हणून सर तुमी कसलो स्टेटमेंट करपाक शकना आमच्या खातीर कित्याक लोकल बिजनेस आयज काबार जातलो फाल्यां तुमी हांगा हो बिजनेस प्रमोट करतलो फाल्यां त्रास तुमी सर चेंज जावन येतले फाल्यां बिजनेस आमचो काबार जातलो फाल्यां कोण कोणा पळोवपाक ना कित्याक आमची एक गाडयो घेतला त्यो गाडयेचो लोन आसता कित्याक आसा तो भरपाक त्रास जाता कोण आमच्या फाटीं उबे रावपाक ना सो आमकां सर इतलें सांगपाक सोदता तुमी जो स्टेटमेंट केला फाटीं तुमचे कडेन सर आमी उलयले तेन्ना तुमी सांगलेले हो कंपाउंड आमचो आमी कितें करपाक शकता सो आमी केन्ना हाडपाक शकता तुमकां रायट ना म्हणून सर तूं तशें म्हणपाक सोदता जाल्यार सर आमच्या सगळ्या वटेन हांव तुका एक सांगपाक सोदता जर तर ती एरिया तुमची रेल्वेची म्हणटा ही भायली प्रेमासीस एरिया ती आमची आसतली तुमी मागीर आमकां सांगनाका सर कित्याक म्हणून आमी हांगाचे रस्तो बंद करून दवरलेला कित्याक पोर्टार आमचे येयला आमी रस्तो बंद करतलोच कित्याक तुमी तुमचे रेल्वे एरिया तुमची म्हणटा प्रेमासीस जाल्यार ही भायली एरिया आमची आसतली लोकलांची जे स्थानिक लोक आसा तेंचे हांव इतलेंच मागता तुमचे कडेन हो तुमी घेता तो मुद्दो तो रेंट काराचो मुद्दो घेवपाक वचनाका ते तूं सटन मनशांक प्रमोट करता जो लोकलांचो बिजनेस काबार करता सो आमकां लोकलाचो बिजनेस प्रमोट करपाक आमकां तुमचो हेल्प जाय तुमी रेल्वे वाडया आनी रेल्वे वाडा आमकां धंदो वाडया म्हणल्यार तुमी ते तुमी बिजनेसा भितर सरनाका सर रेल्वे वाडा आमकां हेल्प करा आमच्या सगळ्या मनशांक Watch on Herald TV.